सो नमस्कार. आयज हांव आसा सावड्ड्या पंचायत एरियेक गुड्डेमळ टू जे आमची सावड्ड्या पंचायत आसा तेजे मदीं एक गांव येता गांधीनगर. ह्या गांधीनगराक हांव आसा आनी तुमी पळयतात हो जो म्हाजे फाटल्यान जो रोड तुमकां दिश्टी पडटा तो ह्या रोडार दोनी सायडीच्यान वयर कसले तरी केबल घातलेले आसा, देवणेर जे केबल घातलेले आसा आनी त्या केबलाचे काम करून जातकीर तेका पॅच करपाचो आसलो जावं बेतो नाजाल्यार डांबर घालपाचो आसलो तो तेंच्यांनी घातलेलो ना. आनी देवणी जाल्ले कारणान वयल्यान जे तेंचे आतां जो केबल घातलेलो आसा तितून ट्रेंच शी जाल्ले आसा आनी तितूंतल्यान जी माती व्हांवून सकयल येवन हे पळय हांगसर ह्या टनाचेर स्टॉक जाल्ले आसा. आतां तुमी पळयतात हांगसर हो हरशी डबल रोड हो आतां मदीं एकदम सिंगल जाल्लो आसा आनी मातयेचो एकदम हांगसर पळयतात तुमी हांगसर सारको ढीग लागलेलो आसा. आनी तसोच वयर जे टन आसा ह्या टनाचेर पळयात तुमी कितली माती आसा ती. हांगसर एक्सिडंट जावपाचे खूब चान्सीस आसा. सो हांगसर ह्या रोडान हो हायवे रोड आनी हायवे जाल्ले कारणान हांगसर गाडयो ज्यो आसा ह्यो वयल्यान देवणी आसले कारणान स्पिडीर येता आनी जेन्ना सकयल जेन्ना पावता तेन्ना पळयलें जाल्यार अचानक माती जी आसा ही माती रस्त्यार येवन स्टॉक जाल्ली आसा. आनी जर तरी कोणी टू व्हिलरवाले जावं फोर व्हिलरवाले आपलो कंट्रोल जर चुकले आनी जर मोठी गाडयेक समज आपटले जाल्यार हांगसर एक मोठो अपघात जावपाची शक्यता आसा. तशेंच हांव मागता पंचायती कडेन, पंचायत जी आसा ही सावड्डेची पंचायत जी आसा त्या पंचायतीचे 2 पंच ह्या रुटान येता वयतात. डेलीचे तेंचो होच रूट ह्या रुटान ते येता वयतात. तेंचे कडेन एक रिक्वेस्ट आसा की ते जे पंच आसा ते 4 व्हिलरान येता. एक दीस केन्ना 2 व्हिलरान येवचे आनी 2 व्हिलरान येवन लोकांची जी भावना आसतल्यो, ज्या लोकांचे जे त्रास आसतले हे समजून घेवपा खातीर तेंचे कडेन मागता हांव की तुमी 2 व्हिलरान एक दीस येवचे आनी ह्या रस्त्याची पाहणी करची. म्हाका खबर आसा की हो रोड हो हायवेक पडटा म्हणटाले, रोडसाक पडटा म्हणटाले, पंचायतीक लागना म्हणपाकय शकता. तो पंचायतीचे इतले कर्तव्य आसा की हो जो इश्यू आसा हो डिपार्टमेंटा मेरेन पावोवन डिपार्टमेंटाच्या मनशांक हांगा हाडून हांगा इन्स्पेक्शन करून तेजेर कसो तोडगो काडून ही जी माती आसा ही सकयल येवची न्हू ह्या खळयांची माती म्हणून तेजेर एक तोडगो काडपाचो ह्या पंचायतीचें काम आसता. तेकाच लागून म्हणटा की पंचायतीचे जे पंच 2 पंच ह्या सायडीच्यान जे येता वयता डेली तेंच्यांनी मातशें हेजेर रावन बारकायेन लक्ष घालचें. 2 व्हिलरान कित्याक यो म्हणटा, 2 व्हिलरान येयले उपरांत खंय उसळटा खंय कितें जाता हें कळोन येता. 4 व्हिलरान कांय कळना, डायरेक्ट झूम करून पावता. सो हांगसर मातशें पंचायतीन तितलीच लक्ष घालपाची गरज आसा. सो आतां हांव तुमकां जंय माती जी भरलेली आसा ती हांव तुमकां दाखयतलो. सो पळयात आतां हें व्हडलें टन आनी ह्या टनाचेर ह्या पद्दतीन हांगसर माती जी आसा ही स्टॉक जाल्ली आसा. हेजेर 2 व्हिलरवाले कांय न्हू करून पडपाक शकता कित्याक अचानक जेन्ना ट्रक येयलो म्हणटगीर हांगसर ह्या मातयेचेर जो फुडल्यांच्यान येतलो ह्या रुटान जो मनीस येतलो तो ह्या मातयेचेर हांगा स्लीप जावन हांगसर टायरा पोंदा वचपाक शकता. सो मातीच न्हू मातये वांगडा मोठे मोठे फातरूय आसा. सो हे पळय हे फातर मोठे मोठे फातर आनी हे वल्त आनी वयल्यान जी येता ती देवणी आनी ह्या जी माती आसा ही माती तुमी पळोवपाक शकता. हेजेर कोणाचो समज कंट्रोल गेलो 2 व्हिलराचो आनी फुडल्यान ट्रक आसा जाल्यार ट्रकाच्या पोंदा वचपाक शक्यता आसा हांगसर. सो पळया तुमी ह्या रस्त्याचें कंडिशन आनी फातरूय म्हणून बारीक ना, फातरूय बरे मोठे मोठे आसा. दुसरें म्हणटगीर हांगसर
हे जे जालें हे टना वयल्यान येतना ही माती आनी मुखार वचून पळयत जाल्यार उदक साठोवन उरता. पळय ह्या जाग्यार उदक साठवता, ह्या उदकाक वचपाक वाट ना. जेन्ना हांगसर पावस पडटलो तेन्ना हें भरोन आसतलें तळ्या भशेन. सो आयज पावस ना म्हणून हें भरलेलें ना. आनी मुखाल्ली तुमी पळयतात हांगा रावपाक सुद्दां भंय, कित्याक केन्ना हाडून गाडी मोखतली कांय गॅरंटी ना. सो आतां हांव तेंच्यांनी जें काम केल्लें आसा हांगसर, जे केबल कसलो घातला खबर ना, दोनूय सायडीच्यान खणलेलें आसा हेवटेन. एक म्हणटा ते सायडीन जें दिसता तें रस्त्या भायल्यान खणलेलें आनी हे सायडीच्यान सारके रस्त्याचे कडेन खणून गेल्ले. पूण हो केबल कसलो तें खबर ना, पूण रस्तो फोडलो आनी तेका बेतो जावं दामोर घालपा आसलेलो गिमान तो घातलेलो ना. जेणे करून ही माती जी आसा ही माती आतां सगळी व्हांवोन ते टनार येवन स्टॉक जाता. सो ती खळयांची सगळी माती व्हांवोन ते फाटल्यान टनाचेर वचून रावता. सो हें खूब डेंजरस आसा हांगसर. तसोच हांव कुडचडे आमचो ट्रॅफिक PI जो आसतलो तेजे कडेन एक रिक्वेस्ट करता की मातशें हांगसर येवन हांगा इन्स्पेक्शन कर आनी मातसो PWD डिपार्टमेंटाक मातसो हांगसरल्यान रिपोर्ट धाड, कित्याक हांगसर खूब म्हणजे खूब डेंजर आसा. पळयता ही खळी प्लस ते सायडीन हांगसर गाडी चलोवपाची परिस्थिती खूब बिकट आसा. सो कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर मातशें लक्ष घालचें, जेणे करून हांगसर एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस आसा ते तुमी जर लक्ष घातलें आनी हांगा कितें उपाय योजना केली जाल्यार हे एक्सिडंट जावपाचे कमी जावपाक शकता. कितले जाण पडल्या तेवूय खबर ना, पडले आसतले पळोवपाक गेल्यार. इतली माती येवन रस्त्यार स्टॉक जाल्या म्हणटकीर कोण तरी पडला आसतलो, कांय कळत ना कळत म्हणटा तशें. आजून कोणाक खबर नासतलें पडला पसून जाल्यार.